नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी कुवेताच्या सार्वभौमत्वाचें आनी प्रादेशीक अखंडतेचें उल्लंघन केल्ल्याचो निशेध केला. काल कुवेतचे क्राऊन प्रिन्स शेख सबा अल खालेद अल हमद अल मुबारक अल सबा हांचे कडेन फोनाचेर उलयतना तांणी सांगलें की ह्या कठीण काळांत भारत कुवेताच्या जनते वांगडा उबो आसा. प्रादेशीक शांतता आनी स्थिरता पुनर्संचयीत करपाक संवाद आनी राजनैतिकतेचें म्हत्व मोदी हांणी अधोरेखीत केलें. सोशल मिडिया पोस्टांत तांणी कुवेतांतल्या भारतीय समुदायाची सुरक्षा आनी कल्याण सुनिश्चित करपाक कुवेती नेतृत्वाच्या सतत तेंक्या बद्दल कौतुक केलें. मोदी कतारचे अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी हांचे कडेन उलयले. तांणी कतारा कडेन दृढ एकता व्यक्त केली. तांणी ताच्या सार्वभौमत्वाचें आनी प्रादेशीक अखंडतेचें उल्लंघन केल्ल्याचो खर निशेध केलो. तांणी ओमानाचे सुलतान हैतम बिन तारीक हांचे कडेन संवाद सादलो आनी पश्चीम आशियांतल्या हालींच्या घडामोडींचेर विचारांची देवाणघेवाण केली. अस्तंत आशियांत सुरू आशिल्ल्या संघर्शाक लागून अडकल्ल्या प्रवाशांची येरादारी सुलभ करपाक भारतीय विमान कंपनी आज भारत आनी आखाती प्रदेशा मजगतीं 58 उड्डाणां चलयतले. नागरी उड्डाण मंत्रालयान एका निवेदनांत म्हणलां की भारतीय विमान कंपनी आज 58 उड्डाणां चलोवपाची येवजण आंखता, जातूंत इंडिगोच्या 30 आनी एर इंडिया आनी एर इंडिया एक्सप्रेसाच्या 23 उड्डाणांचो आस्पाव आसा. फिनलंडचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर स्टब आज सकाळीं भारताच्या राजकीय दौऱ्यार नवी दिल्लीत पावले. फिनलंडचे राष्ट्राध्यक्ष स्टब हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हणलां की तांच्या भेटीन फिनलंड आनी भारत मदले वेपारा सयत संबंद आनीक घट्ट जातले. फिनलंडाच्या राष्ट्राध्यक्षांचे भारतांत स्वागत करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलें की तांच्या भेटीन भारत फिनलंड संबंद नवीन उंचायेर वतले. रंगांची परब होळी आज देशभरात मनयतात. ही परब वायटाचेर बऱ्याचे जैत दर्शयता आनी वसंत ऋतूची सुरवात दाखयता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या निमतान जनतेक शुभेच्छा दिल्यात. नवी दिल्लीत जावपी 11व्या रायसिना संवादात वांटो घेवपा खातीर भूतानाचे परराष्ट्र वेवहार आनी परराष्ट्र वेपार मंत्री दिनानाथ ढुंगियल आनी माल्टाचे उपप्रधानमंत्री आनी परराष्ट्र वेवहार आनी पर्यटन मंत्री इयन बॉर्ग आज भारतांत पावले. सोशल मिडियाचेर परराष्ट्र प्रवक्ते रणधीर जयस्वाल हांणी भारत आनी भूतान हांचे मदली भागीदारी परस्पर विश्वास आनी सद्भावनेचेर खोलायेन आदारिल्ली आसा अशें सांगलें. हे भेटी वरवीं दोनूय देशांचे संबंद आनीक घटमूट जातले अशें तांणी सांगलें. भारत आनी माल्टा हांचे मदीं इश्टागत आनी सौहार्दपूर्ण संबंद आसात जे लोकां मदीं घटमूट संबंदांचेर आदारिल्ले आसात अशेंय जयस्वाल हांणी म्हणलें. केंद्रीय नागरी विमान येरादारी मंत्री राममोहन नायडू आज विजयवाडा विमानतळावेल्या नवीन टर्मिनल आनी नवी दिल्लीत भोगापुरम हांगाच्या ग्रीनफिल्ड विमानतळा खातीर भागधारकांच्या आढावो बसकेचे अध्यक्षस्थानार आशिल्ले. ह्या बसकेक मंत्रालय, भारतीय विमानतळ प्राधिकरण, नागरी विमान येरादारी डॉक्टरेट जनरल आनी हेर अधिकारी उपस्थित आशिल्ले. सोशल मिडिया पोस्टांत नागरी विमान येरादारी मंत्रालयान म्हणलां की बसके वेळार दोनूय म्हत्वाच्या प्रकल्पांची वेळेर पुर्तता सुनिश्चित करपाक ऑपरेटर्सां वांगडा सविस्तर प्रकल्प आढावो घेतलो. भारतीय हवामानशास्त्र विभाग आयएमडीन आज जम्मू, काश्मीर आनी लडाखांत हलक्या पावसाचो अदमास दिला. कोकण आनी गुजरात राज्यांत दर्यादेग वाठारांत उश्ण आनी दमट हवामान आसा आनी मुखावेल्या 2 दिसांत पश्चीम हिमालयीन प्रदेशांत कमाल तापमान हळूहळू 2 अंश सेल्सियसान वाडपाचो अदमास आयएमडीन उक्तायला. ऑल इंग्लंड बॅडमिंटन चॅम्पियनशीप काल बर्मिंगहॅम हांगा सुरू जाली. दादल्यांच्या एकोडींतल्या फेरयेंत लक्ष्य सेन हाणें काल सांजे जागतीक क्रमवारींत पयल्या क्रमांकावेल्या आनी गतविजेत्या चीनच्या शी युकी हाचो 23-21, 19-21 आनी 21-17 असो पराभव केलो. सेन आतां 16व्या फेरयेंत पावला, जंय तो हाँगकाँगच्या एन्जिका लाँग एंगस आड खेळटलो. बायलांच्या ड्रॉत ऑलिंपिक चॅम्पियन रिपब्लीक ऑफ कोरियाच्या एन सेयोंगच्या सलग ऑल इंग्लंड किताब जिखपाच्या प्रयत्नाची विजयी सुरवात जाली. तिणें तुर्कियेच्या नेस्लिहान अरीन हिचो पराभव केलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.